वॉर्ड नंबर 15 क्वालिटी रिजर्व जाल्लो आसा सीट ताका लागून म्हाका रावूंक मेळना त्या खातीर हांवें म्हज्या मिसिसीक वॉर्डान कॉन्टेस्ट करपाक आमी तीन कँडिडेट आहा आमी फूल वॉर्डान एक राउंड कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आतां आमी आयज ऑफीस ओपनींग करतात आनी म्हाका दिसता खंय तरी लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा हांवें एज अ काउन्सिलर एज अ चॅरपर्सन म्हाज्या वॉर्डान कमीत 3.5-3.5 crore सुमार कामां केल्लीं आसा आनी तेजी पावती म्हाका थोड्याच दिसांनी मेळटली तेजेर हांव लोकांचो विश्वास आसा म्हाका आनी हांव मागतां की लोकांनी असोच विश्वास म्हाजेर दवरचो म्हणून Gracias.